असतात सिक्कीमातल्या अप्पर रिंबी हांगा मध्यराती जाल्ल्या भिरांकूळ भुंयकापात कुटुंबातल्या 4 वांगड्यांक मरण आयले। 3 जाण अजूनही बेपत्ता आसात। आनीक एका 7 वर्सां पिरायेच्या चलयेक चमत्कारीक रितीन ढिगाऱ्यांतल्यान वाटायले, पूण अजून ते घर जखमी जाला। सेगीत पडिल्ल्या पावसाक लागून पुराय वाठारात कितलेशेच भुंयकाप जाल्यात। ताका लागून समुदाय उद्ध्वस्त जाल्यात आनी बचाव कार्य सुरू जाला। ही घडणूक बिरेस्तारा राती उशिरा गेजिंग जिल्ह्यातल्या यांगथांग वाठारात घडली, जे उटंगराच्या पावसाक लागून दोंगराचो बरोच भाग एका घराचेर कोसळ्ळो। जेन्ना कुटुंब न्हिदिल्ले, तिगांक रोखडेच मरण आयले, जाल्यार उपरांत आनीक एकल्याक हॉस्पिटलात जखमी जावन मरण आयले। अधिकाऱ्यांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण तिगांक घडणुकेच्या थळार मरण आयले, जाल्यार 2 जखमी बायलांक पुलीस SSB कर्मचारी आनी थळाव्या लोकांनी वाटायले। जखमी जाल्ल्यांमदलो एकलो थांगशिंग गावची 45 वर्सां पिरायेची विष्णू माया पाटील हिका उपचारा वेळार मरण आयले, जाल्यार दुसरीची स्थिती गंभीर आसा। ह्या कुटुंबातले एकूच जिवे उरिल्ले 7 वर्सां पिरायेचे अंजल राय मेळ्ळा। तिका वैजकी मदत मेळटा आनी ती स्थिर आशिल्ल्याची म्हायती मेळ्ळा। सिक्कीम पुलीस, सशस्त्र सीमा बल आनी थळाव्या गांवकारांच्या आदारान बेगोबेग बचाव सुरू केल्याची म्हायती पुलीस अधीक्षक शेरिंग शेर्पा हांनी दिली। आव्हानात्मक हवामान आनी हुंवार आसून लेगीत पंगडांनी ह्यूम न्हंय हुपून प्रभावित जाग्यार पावपा खातीर झाडांच्या लांकडां वयल्यान तात्पुरतो पूल बांदलो। मदत पंगड तात्पुरतो आलाशिरो, वैजकी मजत दितात आनी परिस्थितीचेर बारीकसाणेन नदर दवरतात। ऑनलायन प्रसारीत केल्ल्या नाट्यमय दृश्यात बचाव करते खर प्रवाहांतल्यान वाट काडटात, दोरयो धरून जीव वाटावपा खातीर रातभर कष्ट करतात अशें दिसता। SP शेर्पा हांनी थळाव्या समाज आनी यंत्रणांच्या यत्नांची तोखणाय केली आनी ही संयुक्त कारवाय धोक्याची पूण निर्धारी अशें म्हळां। 3 जाण अजूनही बेपत्ता आशिल्ल्यान सोद मोहीम अजून चालू आसा। अधिकाऱ्यांनी भुंयकाप जावपाची शक्यताय आशिल्ल्या वाठारांतल्या रहिवाशांनी चड जतनाय घेवपाचो सल्लो दिला। हांचे आदी भारतीय हवामान खात्यान ऑरेंज अलर्ट जारी करून सप्टेंबराच्या मध्यामेरेन सिक्कीम आनी शेजारच्या ईशान्य राज्यांनी उटंगराचो ते सामको उटंगराचो पावस पडटलो असो अदमास काडिल्लो। सातत्यान पडपी पावसाक लागून आनीक भुंयकाप जावपाची शक्यताय वाडत आसा, जाल्यार सुरक्षेच्या हुस्क्याक लागून बचाव कार्यात आडमेळी येतात अशी शिटकावणी अधिकारी दितात। गोवा 365 खातीर मनीष परब आनी मुजैफ शेख।